नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 14व्या डीडी कोसंबी विचार महोत्सवांत एव्हरेस्ट चडटना अणभवांतल्यान प्रत्यय आयिल्ले 7 धडे ह्या विशयाचेर नामनेचे वेवसायीक एडव्हेंचरर, लेखक, डिझायनर तशेंच फोटोग्राफर आदित्य गुप्ता हांचें उलोवप जालें. ध्येय मेळोवपाक जाय जाल्यार सकारात्मक इच्छाशक्ती आसपाक जाय. एकदां तुमी तुमचें ध्येय थारायलें काय धाडस, जिद्द आनी ध्येया प्रती एकनिश्ठ आसप म्हत्वाचें. आयुश्यांत वेगवेगळीं आव्हानां येतात. त्या आव्हानांक कांय त्यागूय करचो पडटा. ताका लागून कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरून ध्येय मेळोवची इत्सा तुमचे कडेन आसपाक जाय अशें नामनेचे वेवसायीक एडव्हेंचरर, लेखक, डिझायनर तशेंच फोटोग्राफर आदित्य गुप्ता हांणी आपले विचार मांडले. मावंट एव्हरेस्ट चडटना ह्या बाबीचो अणभव म्हाका प्रत्यक्ष आयलो. सगळेंच येवजिल्ल्या प्रमाण जावपाकूच जाय अशें जावंक शकना. ताका लागून जी परिस्थिती तुमच्या मुखार येता ताका झूज दिवन जिणेंत मुखार सरप म्हत्वाचें अशें गुप्ता हांणी म्हळें. 25 वर्सां आदीं आसामांत उल्फा आतंकवाद्या कडेन झुजतना मरण आयिल्ले गोंयकार आनी किर्तीचक्र पुरस्कृत लेफ्टनंट नरेंद्र मयेकार हांकां वेगवेगळ्या थरांतल्या लोकांनी श्रद्धांजली ओंपली. वास्को वाठारांत लेफ्टनंट मयेकार हांच्या नांवान बेगीनूच स्मारक बांदतले अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी सांगलें. तातूंत सशस्त्र दळांचे प्रतिनिधी, माजी सैनीक आनी थळावे लोक आशिल्ले आनी तांणी शहीद सैनिकांक श्रद्धांजली दिली. 11व्या शीख रेजिमेंटाक जोडिल्लो वास्को द गामाच्या सडा वाठारांत रावपी लेफ्टनंट मयेकार हे 26 फेब्रुवारीक आसामांतल्या उल्फा आतंकवाद्या आड केल्ल्या कारवायेंत शहीद जाले. आमच्या शारांत असो धाडसी मनीस जल्मल्लो हाचो आमकां अभिमान आसा. वास्कोच्या सडा वाठारांत तांच्या नांवान स्मारक बांदपाचें आमी थारायलां अशें आमोणकार हांणी पीटीआय कडेन उलयतना सांगलें. लेफ्टनंट मयेकाराची 70 वर्सां पिरायेची आवय भागिरथी आत्माराम मयेकार हांणी सांगलें की ताच्या मरणान कुटुंबाक लुकसाण जालां. ताच्या मरणाची खबर कळटकच आमचो जसो संवसार थांबलो. लेफ्टनंट मयेकाराची धूव त्या वेळार फकत 2 वर्सां पिरायेची आशिल्ली अशें तिणें सांगलें. आपल्या पुताक मरणा उपरांत किर्तीचक्र शौर्य पुरस्कार फावो जाल्ल्याचो भागिरथी मयेकार हांकां अभिमान आसा. पूण तो आतां आमचे मदीं ना हें आमकां अजूनय मान्य करूंक जायना अशें तांणी सांगलें. लेफ्टनंट मयेकारांची बायल नेहा आनी धूव निधी हांणी आपल्यो भावना उक्तायल्यो. राज्यांत येत्या 1 मार्च 2025 सावन येरादारी नेम मोडल्यार संबंदीतांक घाल्ल्या तालावाचे पयशे फकत डिजिटल पेमेंट पद्दतीचो वापर करून भरचे पडटले. हाचे पयलीं कांय कडेन पुलिसाक पयशे दिताले, मागीर तो रिसीट दितालो. ते पयशे कॅश भरपाक मेळचे ना. हे विशीं येरादारी पुलीस उपअधीक्षक सुदेश नार्वेकार हांणी हालींच आदेश जारी केला. आदेशांत म्हणिल्ले प्रमाण डिजिटल पेमेंटाक उर्बा दिवपा खातीर तशेंच तालाव भरप सोंपें जावचें हे खातीर हो निर्णय घेतला. डिजिटल पेमेंट हे डेबिट, क्रेडिट कार्ड, ई-चलन यंत्रावेल्या QR कोड वा केंद्रीय येरादारी खात्याचे वेबसायटी वेल्यान भरपाक शकतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांय दिसा आनी दिवचल पुलीस स्टेशनांत जमा जाल्ल्या तालावाच्या कॅश पयशांनी घोटाळो जाल्लो. एके बायल पुलीस कर्मचाऱ्यान सुमार 17.30 लाख रुपयांचो घोटाळो केल्ल्याचो आरोप जाल्लो. तिणें ते पयशे बँकेत भरूंक नाशिल्ल्याचें उक्ताडार आयिल्लें. उपरांत ते बायलेक निलंबीत केल्ली. अशे प्रकार परत घडचे न्हय हे खातीर डिजिटल पेमेंट करपा विशीं विचार सुरू आशिल्लो. गोंयांत स्थलांतरितांचो आंकडो वाडत आसा. ताका लागून मूळ गोंयकारांक रोजगारांत संद मेळची म्हूण सरकारान कांय निर्णय घेतल्यात. सरकारी नोकऱ्यांनी लिखीत कोंकणी सक्तीची केल्ल्यान गोंयकारांक नोकरी मेळप सोंपें जातलें. पूण गोंयांत मराठीची व्हड परंपरा आसा आनी मराठींतल्यान शिकपी लोकांचेर कसलोच अन्याय जावंक दिवचो ना अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें. रवींद्र भवन सांखळे आयोजीत गोवा मराठी अकादेमीच्या सृजन संगम युवा महोत्सवांत उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या वेळार परेश वासुदेव प्रभू हांणी बरयल्ल्या गोमंतकाचा आत्मस्वर मराठी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. कोंकणी राजभास आनी मराठी गोंयची सहभास आसा तेन्ना मराठीचेर कसलोच अन्याय जावचो ना अशें आश्वासनूय डॉ. सावंत हांणी दिलें. गोवा मराठी अकादेमीची अध्यक्ष अनिल सामंत हांणी येवकार दिलो. गोंयचे तरणाटे पिळगेन मराठीची जतनाय घेवची आनी प्रचारांत योगदान दिवचें असो उलो तांणी मारलो. विठ्ठल शेळके आनी शुभदा च्यारी हांणी सूत्रसंचालन केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणीच्या खबरां विभागाचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.